दाखय असो कर आणि खंय येयल्या आणि आंग गरम आसा आंग मातशें म्हाका गरमशें लागलें आणि आजी एक येयलो रे पुळी ही पळय हांगा एक येयल्या पुळी बारीकशी येवपा लागली आणि दाखय रासो भितर घाल जीब भितर ही पळय एक तांबडी पुळी येयल्या बाबा पुळी येयली तुका तोंडाक सो पळय आतां वद 12 सुमार ताका फक्त एकूच कडेन येयली आनी आतां 1:15 जाय ते 1:30 जाय तेली आनी आतां हांगा येयल्यो ह्यो ऑलरेडी येयल्यो तोंड दाखय रे आगर चॉकलेट बीन खाव नाका हेंच्या ह्यो पळय आनी येयली हांगा भितर येते सायडीन एक येयल्या हाती बीन ना मरे हे फ्रेंड्स वेलकम बॅक टू अनदर व्लॉग ऑफ गोवन फॅमिली फायल्स सो हो काडपाचो आयचो व्हिडिओ म्हाका गरज आशिल्ली खूब आनी म्हाकाय बीन खबर नाशिल्लें ह्या जे आतां जाला ते हांच्या वांगडा सो म्हटलें काडुया आनी खुबशे जाणांक खबर ना जी फर्स्ट टायम मॉम्स आसा न्हू तांकां जाल्यार खबरूच आसपाना आनी म्हाकाय बीन खबर नाशिल्लें हें अशें आसा म्हणून सो कितें जालें ह्या दिसांनी स्कुलान दिसता फूट एंड माउथ डिसीज म्हणून चालू आसा व्हायरल इन्फेक्शन जे पायांक आनी तोंडाक भितरल्यान खंय पुळी येता ते म्हाका कांयच आयडिया ना आनी फाटले दिसान जाले आतां थर्सडे मे बी थर्सडे आय थिंक त्या दिसा एक नर्सरीतले चेडवाची आवय ती म्हाका हांव उबें आशिल्लें थंय अयांच्याक व्हरपाक सो ती म्हाका म्हणपा लागली की म्हाज्या चेडवाक अशें अशें जाला पुळयो येयल्या तोंडाक म्हणपा लागली खूब पुळयो येयल्या भितरल्यान जिबेक आनी फाटल्यान बीन आनी पांयांक बीन येयल्या म्हणपा लागली सो म्हाका कांय आयडिया नाशिल्ली हांवें म्हटलें आनी ते सेम अशे सिम्पटम्स न्हू म्हाज्या मावशेच्या चेडवाच्या चेड्याक धाकट्या तेका जाल्ले एकदां सो तेणें म्हाका सांगलेलें तेन्ना हांवें म्हटलें तिका विचारता हांव म्हटलें मावशेच्या चेडवाक विचारता तुमकां सांगता सो त्या दिसा हांव घरा येयलें मागीर ते मावशेच्या चेडवाक कॉल केला आनी तेका जालें अशें जाला ते म्हणपा लागले ते ऑयली बीन कांय खावपाचें ना म्हणपा लागले आनी डॉक्टराक सो आनी हांवें फूट एंड माउथ डिसीज म्हणून आयकल्लें पूण म्हाका कांयच आयडिया नाशिल्ली की बाबा फूट एंड माउथ डिसीज म्हणल्यार अशें पुळयो येता म्हणून आतां भुरगीं आतां एका क्लासीन जी भुरगीं आसा न्हू जाल्यार ते एकमेकाक रोखडे स्प्रेड जाता खंय आनी सकाळच्यान म्हाका म्हाजो 6th सेन्स म्हाका सांगतालो की बाबा अयांशाक आयज दनपरां म्हटल्यार येतलेच म्हणून आनी अयांश येयलो स्कुलांतल्यान स्कुलान जेन्ना हांव ताका हाडपाक गेलें न्हू तेन्ना येतना म्हाका मातशें आंग गरम कशें लागलेलें आनी येवन कपडे चेंज करतना पळय जाल्यार पांयांक ऑलरेडी येयल्ले सो तिका हांव दुसरे दीस सांगपाक म्हणून रावलें म्हटल्यार तिणें दिसता त्या दीस थर्सडेकूच खंय डॉक्टरा कडेन व्हरोन हाडलें ताका आनी तिकाय खबर ना ती बीन फर्स्ट टायम मॉम दिसता म्हाका तिजे बीन एकटेच आसा चेडूं धाकटें सो तिकाय बीन कांय आयडिया ना अशें व्हायरल जाता म्हणून आनी तेजे पयलीं खंय आनी 2-3 जाणांक स्कुलान क्लासीन येयल्ले दिसता आनी ते आसा ते नर्सरीन आसा आनी अयांश आमचो आतां लोवराक पडला सो पूण कितें जाता ती सकाळची जे एसेंब्ली आसता न्हू तेन्ना तांकां वांगडाच ती आसता सगळीं एक क्लासीन मागीर तेंची प्रार्थना बीन जाता मागीर ती दुसरे क्लासीन वयता आनी तितले म्हणल्यार ती खेळटा बीन 1 वर तांकां अशें खेळपाकूच आसता अशेंच व्हायरल जाला आसतलें आनी आतां खंय अयांशाच्या पयलीं सुद्दां एकट्या भुरग्याक दिसता टिचरीन धाडलो घरा ताका तशी पुळी येयल्ली म्हणून अयांशाचें लक्ष वचना आसतलें सो आतां घरा येवन पयलें हांवें पळय जाल्यार अयांशाकूय बीन येयलें आनी मागीर आनी टायम वेस्ट करूं ना रोखडेंच हांवें ताका आमच्या शेजराकूच आसा पेर आसा सो हांवें थंयच दाखयलें आनी दिला ताका कितें कितें लोशन आनी सिरप दिल्या एक आनी आंग बीन गरम जाल्यार मातशें जोर बीन येत जाल्यार वखद जोराचें वखद घाल सांगलां सो खूब जाणांक हे खबर ना की अशें पुळयो बीन येता म्हणून ह्या दिसांनी दिसता म्हाका सगळ्याक व्हायरल जाला हें अयांशाक आतां सद्या तरी पांयांक आसा आनी दुसऱ्या पांयांक येयल्या आनी भितर एक अशें गालान भितरल्यान येयल्या 2-3 कडेन आनी जिबेक एक येयला सद्या सो अशें कितें जाता पळय बारीक बारीक पुळयो जावं कितें 2 दीस 3 दीस एटलीस्ट पळयात आनी डॉक्टराक दाखयात रोखडेच कन्सल्ट करात डॉक्टराक तशेंच आंगार घेवन रावनाका आनी तुमी जर रावता सुद्दां जाल्यार प्लीज स्कुलान धाडू नाका भुरग्यांक तुमच्या एक भुरग्याक लागून सगळे क्लास अफेक्ट जाता इट्स लायक अशें म्हाका ती न्हू झॉम्बी मुवी याद जाली अयांशाक जेन्ना ते पांयांक पयलें न्हू पुळयो हांवें हो म्हटलें चल इन्फेक्टेड जालो म्हटलें हो अयांश आमचो सो तशें कांय ना पूण मातशें तरी हें घेवपाक जाय आतां अयांशाकूच जर जाल्लें आनी म्हाका आतां हांव पेरंट्साकूय ब्लेम करिना कित्याक सगळीं
चडशीं जाणां आसा ती फर्स्ट टायम मॉम्सूच आसा, कित्याक ल्हान भुरगीं न्हू नर्सरीन बीन कोणी आसतली जेंची नर्सरीन आनी व्हडले हितून आसतली तांकां खबर आसपाकूय शकता मे बी। आतां घरांत जर कोणाक जाला जाल्यारूच कळटलें न्हू, आतां आमकां म्हाका जाल्यार कांयच आयडियाच नाशिल्ली फूट एंड मावथ डिसीज म्हणून कितें तो। सो आतां हेच्याक आयज सकाळींच म्हाका कळ्ळें की 5-6 जाणांक जावन गेलो खंय क्लासीन, आनी आयज दिसता आनी ती पेरंट उलयता, हांव गेलें तेन्ना ती पेरंट कोण तरी उलयताली म्हाज्या चेडवाक बारीक बारीक पुळी येयली, आनी तेन्नाच हांव चिंततालें की हेच्या परत घरा घेवन येवं अशें म्हाका जालें बीन। मागीर आसूं म्हटलें आनी आयज तेंच्या स्कुलान बर्थडे बीन आशिल्ले भुरग्यांचे, सो आसूं म्हणून हांव वोगी रावलें। पळयत जाल्यार अयेश घरा येतनाच पयले 5-6 पुळयो येयल्या अयेशाक। सो आनी कितें करतलें, आसूं म्हटलें आतां जालें तें जालें। सो तुमी बीन भुरग्याचेर लक्ष दिया, पांयांक बियांक पळोवया, पुळयो बीन येयल्या जाल्यार ताका स्कुलान धाडूच नाका, कित्याक तुमच्या एक भुरग्याक लागून मागीर ते दुसऱ्यांकूय इन्फेक्शन जाता तेजें, आनी जोर बीन येता खंय। आतां सद्या तरी कांय ना, फक्त ताका आतां पुळयो बीन येयल्या बारीक इतलेंच, आनी मातसो जामसो आसा। आनी जर तुमच्या भुरग्याक कोणाकूय बीन जाला जाल्यार तांकां ऑयली बीन खावपाचें मातशें बंद करा, ऑयली खावपाक दिवं नाका, आनी मातसो जाता तितलो निवळ दवरया भुरग्याक। जे कितें तुमी हें आतां सगळें म्हाका मावशेल्या चेडवान सांगलां, तेज्या चेड्याक जाल्लें खंय, सो तें सामकें सांगलां निवळ दवर म्हणून। आनी ताका आतां बेडशीट बीन कितें तुमी घालता पळय ती सद्दां डे बाय डे चेंज करपाची, कपडे म्हटल्यार कपडे बीन सगळे निवळ दवरपाचे, तेजे बेडशीट आसा ती चेंज करपाची, तितलो तो बेगीन क्युअर जाता। मावथ डिसीज जो आसा तो खंय 2 वर्सां ते 6-7 वर्सां जी भुरगीं आसा तांकां चड इफेक्ट तेजो जाता, रोखडें इन्फेक्शन जाता खंय। आनी ह्याच एजींतल्या भुरग्यांक तो फूट एंड मावथ डिसीज जाता, हँड फूट एंड मावथ डिसीज म्हणटा ताका एक्चुअली। सो भुरग्यांक जेन्ना कितें जाता न्हू तेन्ना आवयक चड टेन्शन जाता, आनी म्हाका जाल्यार सांगूच नाका, म्हाका इतलें टेन्शन जाता, मागीर म्हाका रातची न्हीद सुद्दां पडना एक फावटी जोर बीन, आनी जोर बीन येता तेन्ना जाल्यार म्हाका न्हीदूच पडना अयांशाक, हांव मागीर बसोन रावता। सो प्रिकॉशन इज बेटर देन क्युअर म्हणटा तशें तुमी बीन पळोवया मातशें भुरग्यांक जर तुमचें अशें जाता जाल्यार ताका प्लीज स्कुलान धाडूं नाका। अजून तरी कांय ना तशें पळोवया, तेजे दोळे मातशे अशें जाम कशें दिसता म्हाका पळयल्यार। आनी स्कुलांतल्यान जेन्ना हांव ताका हाडपाक गेल्लें न्हू तेन्ना म्हाका हात धरलो तेन्नाच मातशें गरम कशें लागलेलें आंग, हांवें मागीर भिवनूच वांगडाच ताका दोतोराक दाखयलें, आमच्या शेजराकूच आसा न्हू, सो व्हरून रोखडो दाखोवन हाडलो। सो तेन्ना तरी सगळें नॉर्मल आसा, फक्त पुळयो येयल्या, म्हाका टेन्शन जालां आतां सामकें, कितले दीस उरतले आनी कितें जातलें म्हूण कांयच खबर ना। तुमकां अपडेट दीत रावता हांव नेक्स्ट व्लॉगान। सो अयांशाची अपडेट जी आसा तुमकां नेक्स्ट व्लॉगान दिता हांव, सद्या तरी आतां कांय ना, तितलो नॉर्मल आसा तो। आनी आयचो व्लॉग जर आवडलो जाल्यार लायक करात, आनी जर तुमचे कोणी शेजराक बीन अशें आसा जाल्यार शेअर करा तेंच्या वांगडा, अशें आसा म्हणून तांकां बीन मातशी हेल्प जातली, आनी दुसऱ्या भुरग्यांकूय बीन वायरल जावपाक पावपाना।